आमचे मुखार आसा बाब लाजारिनो मिरांदा, फॉर्मर सरपंच, एक्स सरपंच, आनी तसोच एक तियात्र बरोयणार आमचे गांवचो आनी डायरेक्टर, ताणें जायते तियात्र बरयल्या. तर बाब लाजू, आमी ग्लोबल रोमी लिपी अभियानान 2 बिलां आमच्या सरकारात मांडूंक आमचे लेजिस्लेटर्स आहात तांचे कडेन दिल्या. पयलें बिल जावन आसा रोमी लिपीक इस्कॉलांत शिकोवंक. तर तुजें मत कितें? दुबाव नासतना ही रोमी लिपी इस्कॉलांत शिकोवपाची चड गरजेची. कित्याक आमी रोमी कोंकणी उलोवन येयल्यात आनी बरोवन येयल्यात आनी ती आमकां बरी सजमता आनी आमच्या भुरग्यांकय एक बरो फुडार आसा हे रोमी लिपी आदेशी. कित्याक ही लिपी एक बरी भाशा गोंयकारांक सजमोवपाची आनी हे रोमी लिपी उद्देशी आमी गोंयकार एकामेकाक वळखून घेता. आनी म्हजी इच्छा ही जरूर तेमी रोमी लिपी इस्कॉलांनी घालून फुडें धुकोडूंक. 1992 वर्सा इंडियेच्या सरकारान गोवा मायनॉरिटीज कमिशन म्हणून घडून हाडलें आनी सगळे स्टेटींक सांगलें तुमचे जोण एकल्याच्या स्टेटीन हें मायनॉरिटी कमिशन घडून हाडचें म्हणून. पूण आयज 33 वर्सां जालीं हें आमच्या गोंयांत हें मायनॉरिटी कमिशन घडून हाडूंक ना. तर तुजें हाचे वर मत कितें? तेमी तें पास करचें ना एसेंब्लीन? जरूर तेमी पास करपाचें. आनी हांव नको इतलीं वर्सां ते कित्याक फाटीं रावले ते रोमी लिपीचे बील पास करपाक. कित्याक एसेंब्लींत आसात ते गोंयकारूच आमदार आनी ते तियात्र चोवपी आनी तांकां खबर आसा रोमी लिपी आदेशी गोंयकार कशे एकामेकाक खंयच्याय देशांत आसूं ही भास उलयल्यारूच आमी गोंयकार म्हणून वळखतात. देखून म्हजें चड करून मागणें हे एसेंब्लींत आसलेली 40 आमदारां लागीं हें बील बरे भाशेन तेमी पास करूं एकमतान. देव बरें करूं बाबा.